ताजे वरती ग्रेस काय ना जेजूक आपणावचे आपले त्या ग्रेस काय वरती ग्रेस काय ना पाऊल म्हणटा न्ही की फिलिपिकांक बरोवन हांव 4 आनी 19 कितें म्हणटा फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 19 जेजू क्रिस्ता थंय कितें आसा तुमकां आसलेले धराळ संपत्ती धराळ संपत्ती आसा की कोणा कडेन आनी तुमी भीक मागतात आनी कोणा कडेन तुमी काय भीक मागतात कोणा कडेन ना तांचे कडेन जेजू क्रिस्ताच्या धराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो म्हज्या हर एका गरजांक उदारपणी पावला हांव सांगचें न्ही तुमकां इतले 4-5 कडेन इतले देवाचें काम मुखार सून व्हेलां आनी जाय पुरतें लोकांक कितें जाय सगळें उबारलां खंय सरी म्हाका रीण काडूंक पडोंक ना खंय सरी म्हाका कोणा कडेन खाण घेवन काम करूंक पडोना पडचें ना बाबा आतां दी मागीर तुका फाटीन दिता ना कित्याक जेजू क्रिस्ता आसा ती धराळ संपत्ती त्या वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो उदारपणी पावता कितेंच उणें जायना देखून राष्ट्राची संपत्ती तुजी सरशी येतली आनी कितें सकट येतलें करी हिंडांनी कशी पळया न्ही हिंडांनी येतली करी म्हळ्यार गुत्ता मग करी न्ही तुमच्या कायलेची करी केमेल वंटे खरी हिंडांनी येतली तुजो गांव भरतली देखून तुमी त्या घरांच्या पेस्ताच्यो इमाज्यो पळयल्यात आतां इमाज्यो दवर आमी सांगना हांव पळयल्या गर्दनाच्या गोठ्यार कोणाक दवरता थंय गोड्यांक गे गोडे दवरले पळयल्या तुमी ते गोंयान तांच्या कुशीन वंटे ती खरी हिंडांनी येतली खंय म्हळ्यार तांच्या गांवांत खऱ्यांच्या पाठीर पुरे सामान घालतले कशें पळय हांगा आमच्या इंडियाच्या नॉर्थ इंडियांत गाडवाच्या पाठीर घालतात न्ही ह्या हांगा पयलीं आमच्यो बैल गाडी आसल्यो गाडयेर घालतात न्ही तशें हिंडांनी करी येतली कितें घेवन येतली मिथियानाची आनी एफाची तरुण करी ती तारून करी खंय म्हातारी करी न्ही चलोंक जायनातली करी न्ही थारून खरी भांगार आनी दूंप हाडून कितें घेवन येतली भांगार घेवन येतली दूंप घेवन येतली शेबातावन सगळी येतली आनी पळय शेबातावन येतली आनी सर्वेस्पराची स्तुती करतली आज बामणी उतार कितलें सत पळया उजवाडांत आमी आसा तर लोक खंय खंय तावन येतलो आमोसाच्या बुकांत आमी आयकतात न्ही आवासर 8:11 आमोस चॅप्टर 8:11 येतलो एक काळ येतलो एक वेळ जर आमी उजवाडांत आसा तर आमी मोगांत आसा तर आमी एकवटांत आसा तर आमी सोम्याच्या एकवटांत सतांत जियेता तर आयका तुवें कोणाकी खंय सरी तुवें दैवीक मिसांव आमच्या कामाचें एडवर्टायजमेंट कोणी खंय सरी पळयल्लें आसा जाल्यार सांगा टीव्हीर जावं दी खंय सरी आसा व्हडलो थंय दुसऱ्या संस्थेच्या मुखार पळया केदो केदो बोर्डात आनी कोणाचे फोटो कित्याक अशें आपयचें पडटा उजवाड आसल्या कडेन खरेंच देवाक महिमा जावच्या जाग्यार कोणाक सापोवची गरज ना भाव भयणीनो कशें पळया सैतानाक महिमा जावच्या जाग्यार कशें हारीन येतात तुमी पळयतात म्हूण ह्या दिसांनी वय मग खंय सैतानाक महिमा जातात हांव नांव काडिना हारीनी संवसारी लोक वता वय मू त्याच भशेन खरेंच देवाक महिमा जातात वय तर त्या जाग्यार तुवें आतां एका घडयेक न्ही आतां येत्त म्हयन्यांत वेगळी ते हारीनी लोक जातलो 5 दीस सगळे वर्स मागीर ते बारगाल येतलो तशें न्ही खंयसर देवाक महिमा जाता थंयसर वर्सभर केन्नाय आपोवची गरज एडवर्टायजमेंट घालची गरज कोणाकी सांगून घेवन येवची गरज पडची ना